एक पती आसलो आनी तो इतलो कठीण आसलो की हर एक दीस सकाळीं ऑफिसाक येच्या पयलें 25 कामां एक पट्टी करतलो आनी बायलेक दितलो हें कर म्हणटलो. पयलेंत ह्या स्त्रियेक त्या दादल्याचेर मोग ना आनी 25 कामां हर एक दीस पुरपुरोन ती करताली. एक दीस तो दादलो मेलो. बरें जालें न्ही. ह्या स्त्रियेक आनी एक दादल्या लागीं लग्न जालें. तो इतलो मोगाळी आसलो की इतलो मोग त्या पयल्या पतीतान तिका मेळ्ळो ना. तो मेळ्ळो. एक दीस तिचे कपाट उस्तिताना आदल्या दादल्यान बरयली 2 चिटी तिका मेळ्ळ्यो 25 कामांची. ती चिटकान पळयता आनी हसता आनी म्हणटा आतांय हर एक दीस ही 25 कामां हांव करतां चीट नासतना. फकत त्या मोगा खातीर हांव करतां. हांव पुरपुरोन करना. समाधानेन करतां. हे एब्युजीव पती आसतना हर एक काम पतीक पुरपुरोन करताली. एक मोगाळ पती 300 कामां ती करता म्हूण तिका कळना. मोगान करता. मोगाचें न्हू. आमच्या कुटुंबांत मागणें जायते फावटी मोगान करता मागी पुरपुरोन करता. देवाचें उतर वाचचें आमी मोगान करता मागी पुरपुरोन करता. देखून मोगाचें न्हू आज जितलें आमी देवाक लागीं आसां तितलें पती पतीन आमी लागीं जाता. यू रिमेंबर दीस वन पॉयंट. तुजो देवा कडेन तुजो संबंध कितलो बरो आसा तितलो तो संबंध बरो तुज्या पत्नी कडेन आनी पती कडेन आसता. हे उत्तीम एक नियम. देखून देव पयलें मातये लागीं उलयलो आनी म्हणालो मातये म्हाका तुजे तान उपकार जायचे. विविध तरांचे रूख उत्पन्न कर. मातये देवाचें उतर आयकलें. आतां सांगा म्हाका माती नासतना रूख आसता ना न्ही. पूण आसता. खंयचो रूख? मेल्लो रूख. दुसरे दिसा देव उदका लागीं उलयलो. उदका लागीं उलोवन देव म्हणालो उदका म्हाका तुजे तान एक उपकार जायचे. कितें? मासल्यो जाय. दर्यांतले सर जीव उत्पन्न कर. उदकान देवाचें उतर आयकलें न्ही. आयकलें. आतां सांगा म्हाका उदक नासतना मासली आसता? आसा. तुमी घरा हाडटात पळय रांदूंक सुकी मासली मिल्ली मासली दॅट लिव्स विदाउट वॉटर. आतां देव मनशा लागीं उलयलो. तो तें देवाचें उतर आयकलो? देवाचें उतर आयकलो ना. आयकल्यार फळ दिवना ताचें थंय. उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 3 देवाचें उतर म्हणटा मनशा कसो देवान अध्याय 3 वाक्य 17 म्हणटा पूण बऱ्या वायटाची समजणी दिता त्या रुखाचें फळ मात्र तुवें खावंक नजो. तें केल्ल्या दिसा तूं खरेंच मरतलोय. ज्या कुटुंबांत एक पती देवाचें उतर उलयना एक पतीन देवाचें उतर उलयना ती मेल्ली मनशां. ती जिवंत आसली न्ही. आदाम देवाचें उतर ताका आयकलें. उपरांत येवेक रचलें. येवेन त्या रुखाचें फळ खायना जो म्हूण येवेक कळीत नासलें. कोणाक कळीत आसलें? आदावन काय येव एक दीस आदाम पुरो जाल्लें जायचें. सदांच सांगाता बसताली तिका पुरो जालें कादर जिवितान. देखून एक दीस ती रुखा कडेन येतना गॉड kept them in the Eden. आदाम आनी येवे कित्याक दवरलें कळटा तुमकां? To plant the seeds, to pluck the weeds and kill the snake. देवान एदेनांत कित्याक दवरलें तांकां दोगांकी? बरीं बियां रुतां करूंक, कितें वायट आसा तें उमटून काडूंक, नेर उमटूंक आनी सर्पाक जिवेशी मारूंक. एवरी फॅमिली देवान रचयल्लें तुमकां नवीं बियां किर्लत घालूंक, तुमच्या कुटुंबांतलो नेर उमटूंक आनी तुमच्या कुटुंबांत सर्पाक जिवेशी मारूंक.
देखून जर तर आदाम आनी येदेन पयिल्ल्या काजारांत तो सोरोप आसलो तर आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबांत हर एकल्याच्या घरांत तो आसा. कित्याक म्हळ्यार वेन डाव लिव्स द सर्पेंट एपियर्स. जेन्ना कुटुंबांत पवित्रत्व सांडून वेता तेन्ना सोरोप येता. जेन्ना कुटुंबांत पुरपुरे सडटात तेन्ना सोरोप येता. इस्रायल पर्जेन मरुभुमींत देवाक ती पुरपुरली. कोण आयले? विकाळ सरप आयले की ना. जेन्ना एक गोव बायलेक पुरपुरता, एक बायल गोवाची कोडी काडटा, कितें जाता? विकाळ सोरोप आमच्या कुटुंबांत दिश्टीक पडतात. आदामाक आनी येवेक अशें जालें. सोरोप देवान रचूं ना आनी इनवायट केलो. येव त्या रुखा कडेन उलयता, सर्पा कडेन उलयता. आदाम हांगा बसला आनी आदाम न्हू, येवा तूं हांगा ये, तूं त्या सर्पा कडेन उलय नाका. देवान आमकां अशें सांगलां म्हणटा आनी तोंड उक्तें करून सांगलें ना. थंयचो चुकलो. देखून मोगाळ भावान आनी भयणीनो, आज काजार म्हळ्यार 3 रितीचो संबंध आसा. एक पयिल्लें काजार जाताना तूं देवा लागीं तुजो संबंध. दुसरें तुजे सक्रामेंता लागीं संबंध, तो सक्रामेंत काजाराचो सक्रामेंत. तिसरें तुजे बायल पती. शी कम्स थर्ड. द फर्स्ट कम्स गॉड, सेकंड कम्स द covenant, and third comes your partner. When partner becomes first, serpent appears. देखून आज मगचनो मालाकी प्रवादी chapter 1 chapter 2 verse 14, सर्वेस्पर तुझ्या आणि तुझ्या थरनाटपणाच्या पतीने मध्ये साक्षी आसलो. फर्स्ट गॉड, यू आर युनायटेड टू गॉड. जेन्ना देवाक आमच्या कुटुंबांत हांव देवाचें उतर आमच्या कुटुंबांत आमी भायर घालता, थोड मोगाळ भावन आनी भयणीनो, सोरोप एपियर्स. तूं काजार जाताना देव तुजे मध्ये साक्षी आसलो. तुझ्या आणि तुझ्या तरणाटपणाच्या पतीने मध्ये साक्षी आसलो म्हणटा देवाचें उतर. देखून मगचनो, तुवें एकवटलेल्या तुज्या पती सांगता, पतीने सांगता, देवाचें उतर उलय. आज कितलीं जाणां तुमी सांगता बसून देवाचें उतर वाचता? सांगा. गोव आनी बायल आमी तुमच्या सिन्सियरली यू स्पीक फ्रॉम युअर हार्ट. हांव आनी म्हजो पतीन सांगता बसून देवाचें उतर वाचता. हांव कितले आतां पळय हांगा. दॅट इज वेर वी फेल्ड. देखून आज पयलें मोगाळ भावन आनी भयणीनो, देवाचें उतर वाचूंक निर्धार करा. वतूप आज खरेंच म्हाज्या दिसांनी पयलें पती आनी पतीन सांगता बसा, देवाचें उतर वाचा. कित्याक आयचें एक समस्या हाडून आयलें. फारिजेव आनी शास्त्री आनी जेजूक म्हणाले डिवोर्स करचें सारकें न्ही गी. ताका जेजू म्हणालो, पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा? खंयचेय समस्या येवं दी, पवित्र पुस्तक म्हणटा, पवित्र पुस्तकान बरोवन आसा, his answer is from the Bible. So my friends, when every problem comes to your family, the answer is in the Bible. If Jesus could find an answer in the Bible, you too can find. That is why the first word that came from the mouth of Jesus, पयिल्लें उतर जेजूच्या तोंडांत आयिल्लें खंयचें गोतागी? ताच्या मिसावांत, मनीस उंड्या वरवीं मात्र न्ही, देवाच्या तोंडांत भायर सरता त्या हर एक उतरा वरवीं जी येता. तुमी लग्न जाताना तुमच्या हर एक समस्यांक देवाच्या तोंडांत भायर सरलें हें उतर. जर तर हें म्हज्या जिवितांत कुटुंबांत काम करिना, कम ऑन टेल मी. तुमगेर एक पाड जाल्ली टीव्ही आसा, कोणाक मनी गिफ्ट दिवंक जाताय? तुमगेर एक पाड जाल्ली बरी फ्रिज आसा 50,000ची, पाड जाल्या, काम करिना, गिफ्ट दिवंक जाताय? तर सांग म्हाका, इतली जाणां तुमी हांगा पती पतीन आसात, तुमच्या घरा वो पवित्र पुस्तक काम करता? टीव्ही पाड जाल्यार आमी उडयता, फोटो जायता, हें काम करता? God created you, God brought you together so that this may work in your family. आमच्या कुटुंबांत देवाचे उतर काम करीजे म्हण देवान आमकां. देखून तुज्या घरा दीस तुका उडास आसा, तुका दिल्ल्या गिफ्टा मध्ये हे कितें आसलो? बायबल आसलो. कित्याक? काजार
खंयच्या दिसांत तुवें देवाचें उतर वाचिचें आशिल्लें? कारार दिसांत न्ही, खाजारा उपरांत. देखून देवाचें उतर मालकी प्रवादी म्हणटा, कीर्तन अध्याय 2:14, सर्वेस पॉर तुजे आनी तुज्या तरणाटपणाच्या पतीने सांगता साक्षी आसुल्लो तुज्या कारारा दिसा तो तुजेर साक्षी आसुल्लो, काजारा दिसांनी. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सेकंड, आदाव येवेक एप्रिशिएट करिनातलो. आज इतली जाणां पतीने आसात, सांगा म्हाका कितले जाणांचे घोव तुमकां तुमी एक बरें रांदल्यार आज रांदलें बरें जालां म्हणटात? सत्य सांगा, आज रांदलें बरें जालां म्हणटात की? थोडी फाटल्यान पळयता हांवें हात वयर घालना तो काला म्हाका वर धाडायत कोन्ना मागीर फोर्सान. बारी अप्रूप हांगासर बसले 15% की 10% कितें हात वयर घाले. वी डोंट एप्रिशिएट ईच अदर. आदाव येवेक एप्रिशिएट करूंक शिकलो, देखून रुकार आयलो सैतान ताका हेवा तूं कितली सोबीत, हेवा तूं कितली सोबीत, तुजो ताळो कितलो सोबीत. ही भुल्ली. देखून वेन यू डोंट एप्रिशिएट युअर पार्टनर, वेन यू डोंट एप्रिशिएट युअर चिल्ड्रन, सैतान एप्रिशिएट करता. आमच्या भुरग्यांक एप्रिशिएशन जाय, आमच्या पत्नीक एप्रिशिएशन जाय. कोण दिता तें आयकोंक येता ती. देखून ती पयस गेली त्याच कारणा खातीर. देखून मग न्हू, आज देवाचें उतर घेया, देवाचें उतर घेया. एप्रिशिएट ईच अदर. आज तुवें वाचलें उतर बरें जालां, आज तुवें रांदलें रांदप बरें जालां, आज तुका ही साडी सोबीत दिसता, आज ह्या शर्टार तूं बरो दिसताय. आमकां कोणें एप्रिशिएट करिचें? भुरग्यानो, आमच्या घरा आमच्या आवयन रांदल्यार आमी एप्रिशिएट करना, कोणें एप्रिशिएट करिचें? तुमकां इस्कॉलांत एक कॉपी बरी सोबीत बरयल्या A+ आयिल्लें मम्मी कडेन दाखय. तुमी केदला मम्मीक A+ दिलां? मग केदला तुमच्या मम्मीक तुमी डिस्टिंक्शन दिलां? लेट अस टेक दिस इज करेज म्हळ्यार हें एकामेकाचें बरेंपण पळोवचें. तिसरें, आमच्या घरांनी बरयल्ली मागणी जायती वाचता आमी. बरयल्ली कोणेंगी बरयल्ली ती चलती मागणींतली मागणी जाय आमकां ती जाय. कम ऑन टेल मी, हो बूक कोणें बरयल्लो? हांवें. म्हाका तूं कितें पॉयंट बरयला समजता, आय एम द ऑथर. देखून हांवें तूं कितें बरयलां तें समजत जाल्यार कोणा कडेन विचारीचें? म्हजे कडेन विचार, हांव बरें करून सांगता. हो बूक कोणें बरयल्लो? हो बूक कोणें बरयल्लो? पवित्र आत्म्यान. ही इज द ऑथर. देखून हें उतर बरें करून तुमकां समजचें तर आमच्या कुटुंबांत कोणें काम करिचें? पवित्र आत्म्यान, पवित्र आत्म्यान. देखून पवित्र आत्म्यान बरोवन हें देवाचें उतर वाचया. हांव तुमकां एक गजाल सांगता, एक सत गजाल. ह्या संवसारांत आसलेल्या देशा पैकी 52 कंट्रीसाक बायबल व्हरूंक ना. आमच्या गांवांत बायबल व्हरयेत की बॅगांत वाचयेत की? एक वेळ येतलो आमकां बायबल बॅन करतले, त्या वेळार आमकां वाचूंक मेळचें ना. आतां वाचा. देखून तुमच्या कुटुंबान मानना आकाशांतल्यान पडटले. निर्गमन ग्रंथ चॅप्टर 16 ते सकाळीं उठून एकठांय करतले. वैगी तुमी पती आनी पतीन सांगता तुमचें मानना हें सकाळीं एकठांय करा. आनी तें मानना दुसरे दिसा दवरल्यार कितें जातालें? पाड जातालें मात न्ही, काल जातालें किडी पडटाले, घाण येतालें, कुसतालें. काल केल्लो रान्नीचो उजो आज कितें जाता? गोबर जाता. कालचें मानना आज कितें जाता? कुसता, किडी पडटा. हांव काल देवाचें उतर वाचलां, आज पावना. काल हांवें पवित्र आत्म्या कडेन मागलां, आज कुसता. एवरी डे हप्त्यान एक फावटी न्ही. That's why yesterday's fire is today's ash. Yesterday's manna is today's maggots. Every day देवाचें उतर आमकां वाचूंक जाय मगचो न्हू. देखून एक बरें एक्सचेंज जाता. तूं पती आनी पतीन दोगां सांगता बसून बायबल वाचतना बायबल तुका वाचता. When you read the Bible reads you. हालेलुया, हालेलुया. तुवें बायबल वाचलेचें की चड बायबल तुका वाचता. जेन्ना तूं देवाचें उतर वाचताय तेन्ना बायबल तुका म्हणटा, बाबा तुज्या काळजांत येयल्लो आज राग आसा तें सोड.
बायबल तूं वाचतना बायबल तुका म्हणटा बाबा तुज्या काळजांत इल्लो आज मोसर आसा तें सोड, इल्लें एप्रिशिएट कर, इल्ली दयाळ जा. बायबल रिड्स यू. देखून आमी एकाच अंतर आसा. एक दाखलो तुमकां सांगता. हो अंत कसलो म्हळ्यार पेद्रू लूक चॅप्टर 5 जेजू म्हणटा तुमची जाळां गुंडायेक देवया. पेद्रू कडेन जाळ आसलें, 2 आसली, तालेंत आसलें, पूण एक मनी मासली मेळ्ळी की कित्याक? जाळां धुवंक आसची की मासली बरोवंक आसची? तो जाळां धुतालो, नितळ करतालो. नो, ही हाडे एम्प्टी नेट्स. पवित्र पुस्तक आसा, मागण्याची पुस्तकां आसात, सगळें आसा. पूण आमची 2 काली आसा, आमच्या कुटुंबांत जाळ काली आसा, आमची आर्थीक स्थिती काली आसा. कित्याक? हांवें पळयलां एका कुटुंबान 40 वर्सां ते केदळा ते आबान शिकयलेले मागणे आतांय तेंत मागणे म्हणटात, आतांय तेंत कंतार म्हणटात. ती खंय मासली धरतात? तडीर, गुंडायेन न्हय. गो डीप इनटू द वर्ड ऑफ गॉड. वसा इल्ले गुंडायक वसा देवाच्या उतराची. 3 वर्सां उपरांत तोच पेद्रू तिबोरिया सरोवरांत जेजू पुनर्जीवन जाल्ले उपरांत मासली धरता. जेजून जाळ खंय घालूंक सांगलें? खंय घालूंक सांगलें? उजव्या कुशीन. तर आतां सांगा म्हाका, वॉट इज द डिफरन्स बिटवीन गुंडायक देंवोवचें आनी उजव्या कुशीन घालचें? वॉट इज द डिफरन्स? तस्सू जेजू, तस्सू पेद्रू. गुंडायक गेल्यार पावना आमी मागण्यान. आमी रायट डिरेक्शनार मागूंक जाय, करेक्ट आमी मागूंक जाय. आमकां करेक्ट मागूंक शिकूचें देवाच्या उतरान मात्र. मगचे न्हू, म्हजे कडेन 1 करोड रुपये दिवन कोणाक म्हण एक क्रिस्तांव करूं म्हज्यान जाताय? हां, तो येत मागीर फात येवचो ना. भांगार दिवन कोणाक म्हणी क्रिस्तांव करूंक जाताय? जाता? कोणाक म्हणी कितले पयशे दिवन कोणाक म्हणी बदलूंक जाता? बट देवाचें उतर दिवन क्रिस्तांव करूंक जाता की ना? ताळयो दिया मोगाळ भावन आनी भयणीनो. हालेलुया, हालेलुया. दॅट्स वाय तुज्या हातांत आसा. एका काळार आमच्या हातांत नातल्लें, आतां हातांत आयलां. वासा, हातांत आसा तें वासा, हातांत आसा तें वासा. देखून देवाचें उतर आमकां वासूंक मात्र दिल्लें न्ही. केवल वाचताय जाल्यार तूं तडीर आसाय. इल्लें नियाळ करताय जाल्यार तूं गुंडायक आसाय. रायट डिरेक्शन म्हळ्यार खंयचें गोता गी? उजव्या कुशीन घालचें म्हळ्यार खंयचें गोता आसा गी? एझेकियल चॅप्टर 2 वर्स 8 काडा. एझेकियल चॅप्टर 2 वर्स 8 देवाचें उतर म्हणटा, तुजें तोंड उगड आनी हांव तुका दिता तें खा. आनी चॅप्टर 3 वर्स 3 म्हणटा, मनशा पुता हांव तुका दिता तो कोवळो दादोशी खा. हांवें तो केलो आनी म्हज्या तोंडांत मोवा भाशेन गोड जालो. हालेलुया, हालेलुया. हेंच उतर परत जेरेमाया चॅप्टर 15 म्हणटा, हांवें तें देवाचें उतर केलें आनी म्हज्या तोंडांत मोवा भाशेन गोड जालें. रेवलेशन चॅप्टर 10 वर्स 9 म्हणटा, हांवें तो कोवळो केलो म्हज्या तोंडाक मोवा भाशेन. हालेलुया, हालेलुया. भावन आनी भयणीनो, कुटुंबांत देवाचें उतर इतलें म्हत्वाचें गी. देवाचें उतर वाचतना तुका मोवा बरी जाल्यार तूं कितें जाता म्हळ्यार आनिल्लें खायजें. मोव आल्यार मोव केल्यार आनिल्लें खायजें, आनिल्लें खायजें, आनिल्लें खायजें म्हण जाता न्ही गी. देखून आमी वी आर डिस्करेजींग बायबल डायरी. तातूंत इल्लें आसता. तुका आनिल्लें वाचूंक चड मन पवित्र इन्स्पायर केल्यार तुका वाचूंक जायना. तूं बंद करताय बसताय. देवाचें उतर मोवा बरी. आनिल्लें वाचता, आनिल्लें वाचता. देवाचें उतर वाचल्लें. मोव साकुलो म्हणटा हें मोव बरें आसा. येत्त तांगडीतान परतेक मोव हाडिजे, वा येत्त राणांतान परते मोव हाडिजे. तूं वाचल्लो म्हणटाय देवाचें उतर बरें आसा आनी 4 जाणां सांगताय. नांतर देवाचें उतर फोर्सान त्या पयल्या पती कशें परसान ती काम करताली, तस जाल्यार मनोभावान नामकें वाचते देवाचें उतर वाचल्यार तुका कोडू जातलें, कोडू जातलें. देखून आयच्या दिसा मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या कुटुंबांत
आमच्या कुटुंबात पवित्र पुस्तक काम करता गी पती ती पतीन सांगाता बसून तुम्ही मागणे करतात गी खरी नटल्यार माय फ्रेंड्स देर इज अ जेजेबल स्पिरीट इन द बायबल. जेजेबल स्पिरीट म्हळ्यार कितें? जेजेबल म्हणल्यार राणी आसली, आहाज म्हणचो राय आसलो, राय कंतीन बसलो, राणयेन वचून विचारलें कित्याक कंत? नाबोतान म्हाका तो दाखा म्हणलो दिना म्हणला. जेजेबेलान कितें केलें गोत्ता गी? नाबोत तूं काल्या कंत करताय, हांव आसा न्ही गेली नाबोताक जिवेशी मारलें आनी गोवाक वस आनी तो दाखा म्हणलो. आतां नाबोत मेला. कितें जालें गता कळीत आसा भावन आनी पयलीं तुमकां? जेजेबलाचें रगत, नाबोताचें रगत खंयच्या सुवातेर सुन्यांनी लेवुल्लें, जेजेबलाचें रगत सुन्यांनी लेवलें. संतत कितें जाली? आदाम ताच्या भुरग्यांक आनी पतीन एक देवाचें उतर दिवंक चुकलो. कितें जालें? एकलो मर्डरर जालो, एकलो मेलो. जस्ट बिकॉज देवाचें उतर तांणी घेवन हातांत. देखून आज इतल्यांत हांव तुमचे लागीं विनंती करतां, खरंच मातसो काळ दयेकन पतीन सांगाता बसा, वासा देवाचें उतर वासा. जंय देवाचें उतर तुमी वाचतात, सैतान एका आयुधा खातीर भियेल्लो जेजू लागीं देवाचें उतर आसलें. मरी देवाची उतराची माता. हांव तुमकां कितें सांगता म्हळ्यार ती गर्भेस्त आसतना कितेंच म्हणून येतली. तिच्या गर्भांत आल्ल्या बाळाक ती म्हणाली, आत्मो म्हजो सोम्याक ना वाडता, देवा म्हज्या तारुका थंय उल्हासता. तिणें कोणाक म्हणलें न्ही, 3 म्हयन्याच्या बाळाक तिणें म्हणलें. आज कितल्यो गर्भेस्त स्त्रियो न्हू, तुमी तुमच्या भुरग्यांक देवाचें उतर वाचतात, गर्भांत आसलेल्या भुरग्याक. आमी वाचिना, इतर धर्माचे वाचतात. आमी देवाच्या उतराची परजा. वी आर द पीपल ऑफ द बूक. लास्ट इयर ऑक्टोबरांत हांव पडटा गेल्लो. आमचे कथोलीक कोंकणी क्रिस्तांवांची गत कितून पावल्या म्हळ्यार थंय एकलो ब्राह्मीण आमकां देवाचें उतर दिता. वेर आर द कॅथलीक कोंकणी स्पिकींग कम्युनिटी देन? आमकां कोणें देवाचें उतर दिचें? मुस्लिमांनी? आमी देवाचें उतर आमच्या कुटुंबांत वाचूं ना, पतीन वाचूं ना. देखून आमचो पवित्र पुस्तक ओडला आनी हिंदवांच्या हातांत दिला. वसा म्हज्या परजेक तुमी परगट करा. कम ऑन, डू यू वॉन्ट द नंबर ऑफ पीपल, द हिंदूज अँड मुस्लिम्स प्रोक्लेमिंग द बायबल टू द कोंकणी स्पिकींग कम्युनिटी? तर कोणे लजेर पडचे? देव आमकां लजेर घालता. आमच्या कुटुंबांनी आसा मागणी आसा, ना म्हणून ना, बट विच इज मिसिंग. दिस इज मिसिंग. प्लीज ह्या करजमाच्या काळार वी डोंट हॅव फ्रुट्स बिकॉज वी डोंट हॅव रूट्स. आमकां फळां नात कित्याक पाळां नात. आमचे ते पाळां नात. आमी वयर वाऱ्या व्हरता वा रेवेर थंय वयर जाळ घालता. देखून इफ यू वॉन्ट द फ्रुट्स, गो टू द रूट्स. Go to the roots.